सीझन आता सोलाराचो आवाज घालता तांकां ताजे सोलाराचे करूनी तुजी गाड़ी नहीं डालते प्रॉब्लेम झाला आम्ही नुसतेकार म्हणतो पाले नाका माहिती बोलता वन थिंग इज देयर बीच मला क्लीन करूया मला धुया सर रोन आणि आमचो दाजी सर हिंगासर येयले म्हणून आमचे कारवाडा आमची कारवाडा बीच एकदम सुंदर चोवपाक गेल्यार तुमकांय दिसतलें आयज इतली बरी दिसता आणि जे भाशेन किस्तोरीनूय मांडला ते सगळे सारखे आहा ह्या दिसांनी आमचे पीक सीझन सुंगटाची सीझन आणि हिंगा येवपाक वचपाक जायती ट्रक्स लागतले पूण गणेश चतुर्थी पयले हे सगळे क्लियर करचे आणि जाता ते भाशेन एक बरी बीच कारवाडा बीच म्हण म्हणजे सगळे आख्या गोंयांत जाणा कारवाडा बीच म्हणल्यार बरी बीच म्हण ती सांबाळून आमी आमच्याच हातीन आहा सांबाळपाक सो सगळ्यां कडेन मागता आमी हेजो बरो उपेग दाजी सरान हाडलेले एक ट्युरिझम डिपार्टमेंटाचे क्लिनिंग करपाक आणि त्यांना रिक्वेस्ट केलेलो आमी एक धाकटेशें गार्डन करून दिवपाक सो आमी स्वताच थिंगा दाजी कडेच मागून 4 बेंच घातले एक 4 बेंचाचेर तुमी इवनिंग येवन पळोवपाचे कितलो लोक येता तो बसपाक आनी हो व्यू घेवपाक सो तेका लागून सरा कडेन मागता हे 4 बेंच आहाय ते आनी 10 जावचे आनी मातशें बरें रिटेनिंग वॉल घालून ते इल्लेशें गार्डन करचें because it is not for us, it is for everybody. Boro baro घेवपाक and to get the view of the port in the evening, it is the best place to sit. So thank you sir for this and I hope दाजी सराच्या नावान आनी सराक लागून आमचें हें काम जातलें म्हणून बाय नेक्स्ट जाल्ल्यार ताका एक कळ आसा की हाव टू मेक कॉन्स्टिट्युएन्सी अ मॉडल कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी ताज्या खातीर वास्कोचे फ्रॉम एवरी पॉयंट हाव वी कॅन ग्लोरिफाय द ओल्ड पास्ट डेज and how we can make it better for his own people and also create more opportunities ताजे कंटिन्युअस तळमळ असतात लास्ट इयर ताणें आमकां सांगिल्लें हांगा बीच क्लिनिंग जायना म्हणून and we had our problems की बीच क्लिनिंग एक्झिस्टिंग एजन्सी did not have खारीवाडा अंडर their scope नवे जेन्ना आमी बीच टेंडर काढलो आमदाराच्या मागण्या प्रमाणे we ensured that खारीवाडा beach is included in the scope of beach cleaning as far as the tender of the new beach cleaning came out आता ताज्या मागीर हांगा कितें आसा फिशींग कम्युनिटी हू हॅज बीन देर मच बिफोर अँड डुईंग ते ट्रेडिशनल पोटा खातीर जे आपले करतात वावुरतात आनी जे नुस्तें धरता आमचे ते अभिमानाचे लोक ते गोंयकार आमचे ते नीज गोंयकारांक सांबाळटा आसतना वी हॅव टू ऑल्सो मेक देम मोर रिस्पॉन्सिबल मोर अवेर अँड कीप दोज प्रिस्टायन बिचीस एज क्लीन एज बिफोर अँड एन्श्युअर जशें दाजी म्हणटा भुरग्यांनी येवचें हांगा हें करचें टुरिझम इज द बिगस्ट इकॉनॉमी आनी एडिशनल ऑपॉर्च्युनिटीज एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज फिशरमॅन भावांगूच एडिशनल जोडपाचे ऑपॉर्च्युनिटीज असे खूबशे जाता जेन्ना टुरिझम जाता सो ताज्या खातीर ताजी पयरूच 0 आवर मेन्शनाक ताणें काडलें की बाबा आमकां ह्या वर्सा तरी चालू करून दी सो बाब दाजीच्या मागण्याचे अनुसार आमी वी हॅव कम टुडे टू सी द बीच अलॉंग विथ अस वी हॅव द फिशींग कम्युनिटी अँड आवर लोकल पीपल हियर सो वी हॅव ऑब्झर्वड दॅट देर आर लॉट ऑफ थिंग्स विच हॅव बिकम अ पार्ट ऑफ द ट्रेडिशनल एक्टिविटीज ऑफ द फिशरमॅन सो तांकां घेवन तांचे आमकां कळ समजूंक जाय सो हांवें रिक्वेस्ट केल्या आमदाराक की दाजी बाबा की तुमी फिशींग कम्युनिटी कडेन उलयात तांचे दे आर अ पार्ट ऑफ द मेन प्रायम सीझन फॉर देम सो लेट अस स्टार्ट एट द अर्लियस्ट सध्या बीच क्लिनिंगाक आमी लोक घाल्याच पूण एक वी वील हॅव टू क्रिएट अ फूल फ्लेजेड ड्रायव्ह दॅट वी क्लिन्स अप ऑल द लिगसी वॉट इज बीन देर वीच हॅज टू बी अ ड्रायव्ह फॉर अ कपल ऑफ डेज ऑर वीक्स टू एन्श्युअर दॅट मस्ट वी रिस्टोर द बीच आनी ताज्या मागीर ताका कितें जाय एडिंग व्हॅल्यूज ताका गार्डन जाय बाकीचें जाय आमी ताका उलो मारला की बाबा खंय सिवेज सुट्टा कितें आसा पयलींचें आसा ताका सोल्युशन सुलभ शौचालय वे पीपल हॅव बीन युजींग इट सो दॅट देर इज नो डिफिकेशन ऑन द बीच हें जावपाक जाय कित्याक सगळे कायद्यानुसार चिमटे काडून जायना फर्स्ट यू हॅव टू गिव देम द सपोर्ट अँड सी दॅट इट वर्क्स इन द रायट मॅनर अँड देन वी पूट सम लॉज इन ऑर्डर सो आय थिंक
today coming here has been a learning for us also. Along with me, our director Kedar, the whole beach cleaning contractor and our engineering team has been there. We will ensure that as soon as our Dajibab tells us की आयच्यान फुल फ्लेजेड ड्राईव्ह चालू करूया, पयलो ड्राईव्ह चालू करतले. ड्राईव्ह चालू करून सगळी लिगसी कितें आसा ती काढून क्लीन अप करतले. Simultaneously, we will ensure that certain systems are put with a very inclusive thought without disturbing the fishing activities of our traditional fishermen, whom Daji also wants and we want that it continues the same manner. We would love to see this beach being used by tourists, locals, everybody. कित्याक फाल्यां हांगा आतां थोड्या तेंपान क्रूज टुरिझम सुरू जातलें. The people flowing as tourists in and around Vasco and South Goa will be more. Having additional facilities and amenities like this will add and glorify the Vasco of the old days, which Daji wants to do it, and we will support him to whatever his endeavor is to ensure that certain things are required with a very inclusive thought. Sir, आम्ही बीचाचे सगळे क्लीन न्ही, बट तेंचे उडोवपाक जाय. क्लीन करतकर तांकां आमी रिक्वेस्ट करता की हाजे फुडें उडोवं नाका, की बीच तांचो, तांणी तो बीच सांबाळपाचो आनी त्या प्रमाणे तांणी बीच तो दवरलो. तांकां आनी सगळ्यांक बरें. आपल्या घरान येतकर हांव समज म्हज्या घरान कांयच कोयर दवरना, हे सगळ्यांचे घर जाय, सगळ्यांनी आपापले वाटो सांबाळपाचो. Tourism minister, you see a very good potential on this beach. Goa is having 104 kilometers of pristine coastline. वास्कोचो हो एकूच बीच आनी कितलो सुंदर बीच तो पळय. हांगाच्यान तुका जे व्ह्यू मेळटा, बाकीचे मेळटा, इज व्हेरी युनिक फ्रॉम द अदर प्लेसीस. सो ईच पार्ट ऑफ गोवा हॅज इट्स ओन युनिक features which is different from the rest. Vasco has its own features, and I'm very happy the way Daji has put it to glorify it and get it back. Look forward to everybody's support to putting it back into action. I have asked director also to ensure the team starts moving in line with our Dajibab's expectations. तर हो एकूच बीच आमचो आसा आनी तो बीच कांय कारणा खातीर खूब घाण आशिल्लो. तेन्ना लास्ट टायम हांवें एसेंब्लीन हो इश्यू रेज केल्लो आनी रोखडोच म्हणजे आज हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या टुरिझम मिनिस्टराक, म्हणजे पयरूच असेंब्लीन आमी रेज केला आनी आज ऑनरेबल मिनिस्टर येवन ताजी आज पयले नुस्तेकार भाव आमचे बरोबर आशिल्ले, हांगचे स्थानीक लोक आशिल्ले आनी सगळ्यांकूच जाय की हो बीच क्लीन जाल्लो आनी आमकांय बी जाय. आमकां सगळ्यांक खबर आसा ह्या बीचाक मेडिसिनल प्रॉपर्टीज आसा. पयलीं खाऱ्यावाड्यार म्हणटा ते दुयेंत मनीस बी हांगा न्हांवपा येताले, असो तरेन बीच आज खंय तरी खूब वायट अवस्थेन आसा. आनी त्या खातीर हांवें जी मागणी केल्ली की आज ऑनरेबल मिनिस्टरान आयला, ताणें इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या, तशें सांगतले. म्हणून हांव सगळ्या नुस्तेकारांक आनी सगळ्या ह्या भागांत रावपी सगळ्या लोकांक सांगता, हो एकूच बीच आमचो वास्कोकारा खातीर उरला आनी सुंदर बीच आसा तो मेंटेन करपाचें टुरिझमाचेच नाल्यार गव्हर्मेंटाचीच जबाबदारी न्ही जाल्यार आमी हांगा रावपी सगळे लोक, नुस्तेकार भाव आसूं नाल्यार बाकीचे सगळे लोक आसूं, आनी सगळ्यांनी सपोज क्लीन दवरलो जाल्यारूच हो बीच क्लीन उरतलो. आनी तो बीच क्लीन उरलो जाल्यार म्हाका दिसता खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी आमी हांगा वास्को भितर करूंक शकता थ्रू टुरिझम. आतां रोखडोच आमचो गणपती येता आनी आमी पयला पसून गणपती पसून कितली वायट अवस्था आसता, म्हणजे वेवस्थीत आमकां विसर्जन पसून करपाक मेळना. ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलां की तुमी ज्या दिसा ठरयतात, म्हणजे नुस्तेकार भाव तुमी, कित्याक आज आतां तांचो सिजन सुरू आसा, त्या दिसा पसून आमी ते बीच क्लिनिंग ड्रायव्ह सुरू करता आनी तो बीच तुमकां क्लीन करून दिता. ताणें आमकां थोडी इन्स्ट्रक्शन दिल्या, सुलभ शौचालय ऑपरेशनल आसपाक, थोडे ते सिवरेज खंय आसा थंय एक STP नाल्यार कितें तरी जिरवण करून तें बंद जावपा जाय. तें आमी सगळे एग्री जाल्या आनी अशें करून म्हाका दिसता एक कॉर्डिनेटेड आनी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन सपोज केलो हो परसो बीच आमी रेस्टोर करूंक शकता. आनी त्या खातीर ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक इतले बेगीन म्हणजे ह्या सरकाराचें एक बरें आसा की सगळे मंत्री इमिडिएटली एक्शन मोडान येता. त्या खातीर तांचे हांव देव बरें करूं. दॅट थ्रू CSR आमी करपाक सोदताले, म्हणून एकदां थोडे दीस तरी टुरिझमान ते मनीस घालून आपले दवरले सपोज जाल्यार तो बीच मेंटेन उरतलो. त्या खातीर आज ऑनरेबल मिनिस्टराक आपयल्ले. Fishermen, everybody will be involved in the consultation. फिशरमॅन तांचेय विचारपा जाता तेन्ना तोय हें करतलो. जे भाशेन आमचो सर मिनिस्टर टुरिझम मिनिस्टर रोहन गांवटे, तसोच आमच्या आमदारान आयज कितलीं वर्सां जालीं आयज आमकां एक खुशालकायेचे दीस खारेवाड्या लोकांक की मिनिस्टर आपलो खूद चलोन येवन हें चोवपाक शेकलो. कितलीं वर्सां जालीं आमी ही बीच क्लीन कोर म्हूण सांगत आहे, एकलो देखून येयना आहलो. दाजीन इनिशिएटीव घेवन मिनिस्टराक हाडलो, हें एक बरी गजाल. आनी जे भाशेन आमच्या मिनिस्टरान सांगला, जेन्ना बीच क्लीन जाले म्हणसोर सांबाळपाचो कायदो आमचो. आयज आमी घर जशें क्लीन दवरताय ते भाशेन आमचो धंदोय क्लीन करून दवरचो पडटलो. आनी हो केन्ना जेन्ना गव्हर्मेंटान सगळें क्लीन केले उपरांत आमी तें करपा पडटलें. आनी तशेंच हांव एक आमदाराक सांगूंक सोदतां की आनी मिनिस्टराक MPTन जशें आमी MPTचेरूय जायत झगडटाय, आयज बीच
जाय जाण म्हणटाय की इल्लोसो बीच हा म्हण इल्लोसो बीच हा तो देखून एक देवा कृपेन हा बट हेज्या पयलो ड्रेजिंग करून एमपीटीन आखी बीच आमची कॉलेप्स केल्यो हा जात जाल्यार हांव दोनूय आमदारां कडेन रिक्वेस्ट करता की बीच रिस्टोर जाता एक केरला सेम जाल्लें ड्रेजिंग करून बीच कॉलेप्स जावन आयज जाय जाण म्हणटाय आमची गोरां दर्या बांदले म्हण आमी 2011 सावन जेन्ना फादर बिस्माकास्टन झगडटाय की गोरां आमची प्रोटेक्ट कर म्हण आयज जोरी तर ही बीच आमच्या मिनिस्टरान बीच क्लीन केली जाल्यार ऑटोमॅटिकली गोरांय साल्वार जातली अशें आमकां दिसता कित्याक खंयचोय गव्हर्मेंट बेस्ट फुकटचे पयशे घालपाना की तांकां जेन्ना बीच क्लीन जालें म्हणसर तांकांय इन्कम येतलो आनी तांकां इन्कम येयलो म्हणसर गव्हर्मेंटाक येयलो म्हणसर तो सगल्यांक जातलो जाल्यार आमचो कायदो आहा की आमी बरे भाशेन सांबाळ करचो आनी हांव आमच्या दोगांय मिनिस्टराक आनी आमदाराक एक रिक्वेस्ट करता आतां आमचो नुस्त्याचो धंद्याचो टायम आहा आतां तुमी चयतले कितलो लोक टायम पिड्यार जालो सो हांव आमदाराक आनी मिनिस्टराक एक रिक्वेस्ट करता की ह्या दिसांनी मातशें करपाक येनाकाय प्लीज कितें जाणा आतां आमचो सोलाराचो जावं नुस्त्याचें सिजन आनी हो रस्तो जो पळय मातसो वशीर आहा कारणान ते मेशिनरी हाडून घालपाक तो कचरो जावं इरून एक मिनिस्टराक क्वेश्चन केलो दोरयो नेट कशे तुमी क्लीन करतले ते क्लीन जाले उपरांत आमची जबाबदारी की आमी उडोवपा नाय आमी सांबाळ करपाक जावो आमी सांगतले सगल्यांक आमच्या मेंबरांक की थिंगा दोरयो वो नेट वो नाका झाडां उडय नाकाय म्हण तशेंच तेणी मागीर मनीस घालपाचे जशे खंयच्या बिचार गेल्यार चोयले पुलीस आसताय आमचे लायफ गार्ड आसताय ते मागीर ऑटोमॅटिकली येतोलेच तितून आनी ती घाण जावपाना सो हांवें मागता हांव एक रिक्वेस्ट करता हांव एज अ ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणून दोनूय आमदारां कडेन की ही जात तितली बेगीन आमी सगळे मेळोन एकठांय जावन बीच क्लीन करता